सुरुवातीची करूया. सदीच्या म्हज्या बाबा भयणानो, आयज खोशेचो दीस आमकां. आज आमची तरणाटी मोगाचें ना खरीत भाशेन ह्या गवळीक वर्साची तांच्या वावराची उक्तावणी करतात. आयज तांची वेंचणुको जाले उपरांत एक्झिक्युटीव कमिटी, वॉर्ड लिडर्स आनी वेगवेगळे कमिटीज आसात आयज आपले पासवणी करतले वा करतली. तांचे पासत मागुया. जेन्ना हे वावराक ते खान मारतना सोमी सदांच तांची सांगातक आसूंक आमी सगळीं आमच्या सांतान हे फिरगोच्या तरणाट्या पासत मागुया. तशेंच मोगाच्या भावा भयणानो, आयज मुखेल यादनीक आमचो फादर एलन टावारीस आसा. हांगासर 2 वर्सां तो वावुरला आनी खरीत भाशेन ताची बोलदी जाल्ली आसा. आयज ताकाय आमी ह्या मिसांत आदिवस करतले आनी ताचे फुडल्या वावराकूय ताचे पासत मागतले. इंतेसांवां म्हजें इंतेसांव खरीत भाशेन प्रो पोपुलो म्हजे फिरगोसकारां पासत जें दर आयताराक हांव भेटयतां. दर एका म्हज्या फिरगोसकाराचेर भाग्योंत आनाचे मजतीन देवान आशिर्वाद घालूंक. दुसरें इंतेसांव फादर किरियल करतलो. सांतानाचे मानांक आनी देवाक दिन वासूंक आवेलिना फेर्नांदीस हिचो कुटूंब हे मीस पेटयता. आनी फादर डॅरल करतलो. बरे बोलाके पासत मिस्टर न्यूटन फेर्नांदीस आनी मीस पेटयता सुकोरिना सिक्वेरा. मीस पेटयतलो आमच्या सांतान हे फिरगोच्या तरणाट्यांक. खरीत भाशेन ही देसा मनांत धरूय आनी आमी सांत वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी मोगाच्या भाव भयणांनो, सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आनी आयज हो खुशालकायेचो दीस, कित्याक फिरगोस सदांच तरणाट्यांचेर बांदलेली आसता. आनी जेन्ना तरणाटी तयार आसतात देवाच्या उल्याक, फिरगोस सगल्यांक एक फोलेर जातात. तर आमी ही सुरवातीच्या उतरांनी आमच्या काळजा मनाची तयारी करुया. आयचो विशय आमची शिरावून आमकां तरणाट्यांक पवित्र सभेचे फोळेर कोर. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज भाग्यवंताना फिरगोचीची तरणाटी ह्या गवळीक वर्साक आमच्या पवित्र सभेच्या वावराक सुरवात दितात. ह्या आमचे उक्तावणेच्या मिसाक आमी विशय घेतला. आमची शिरावून आमकां तरणाट्यांक पवित्र सभेचे फोळेर कोर. फोळेर आपल्या उजवाडान समुद्रांत आसलेल्या बोटीक दिशा दाखयता. त्या उजवाडान त्यो बोटी
आपल्या ठिकाणार पावतात. दोर तरणाटो ओ तरणाटे ह्या उजवाडाच्या फोळेरार सारके आपल्या सांगाताक जेजू घेवन दुसऱ्यांक कोरी दिशा दाखोवंक पावतेली आनी हे पोरी क्रिस्ताचे गवाय जातेली. जुदेव लोक जेजू परगोडटालो तो संदेश आयकून आनी तो कोत्तालो ती अजापां पळोवन ताचे विशीं घुस्पलो आनी मनशा रुपान आयलोल्या देवाक वळखूंक विसरलो. वेगवेगळ्या रुपांनी आमकां तरणाट्यांक भेटूंक येतल्या सोम्याक खरेपणी वळखूंक सरळ निवळ नदर फोव कोर म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान देवा लागीं मागुया. संवसाराचो नोकासो तरणाट्याची पिराय मोलादीक तांच्या बोळान तांच्यान संवसार आपल्या बरेपणान बांदूंक जाता. वो आपल्या वायट जिवितांतल्यान संवसाराचें निसंतोण करूंक जाता. जायते फावटी तरणाटी उजवाडाचे फोळेर जावन संवसारांत आसलेल्या मनशांक दिशा जावचे बदलेक तांणी संवसार काळोखांत घातला. तांची वायट कर्तुत्वां म्हटल्यार देवाक फावो तो वेळ दिवंक ना, आवय बापूय वडिलांक मान दिवंक ना, संवसाराच्या 2 दिसांचे कुशालकायेक भुल्ल्यांत, आपले कुडीक दादोस करूंक तांची येवजण जाल्या, मास मिडियाचो बरो उपयोग करूंक ना. ह्या तांच्या पातकांचें दुनिया बोगसणें मागता. सोडपोदवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Sorry.
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझीं भुरगीं आमकां करून उजवाडाचीं भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलें. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. बगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमकां सदांच जियेचें कोर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी आत्म्यान म्हजे भितर येवन म्हाका उबो केलो आनी तो म्हजे कडेन उलयता तो हांवें आयकलो. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, हांव तुका इस्रायेलाची म्हजे भितरी केल्ले पोरजेशी धाडटां. ती आनी तिचे पुर्वज आजून पर्यान म्हजेर कोलपोल्यात. तांच्यो पुतधुवो आपल्या वाद्याच्यो आनी दारूण जाल्यात. तांचेशी तुका धाडटां. तांकां अशें सांग, सर्वेस्पोर ओमकें ओमकें सांगता. ती आयकूं वो ना आयकूं आपणा मदें एक प्रवादी आसा म्हूण त्या पितूर घराण्याक घुमून येतलें. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आतां जबाब गावून जातलो. आमचो जबाब पोरी जातलो. म्हजे फाटल्यान म्हणचें, सर्वेस्परा आमची काकलूत कोर. तुजेरूच आसा आमची नदर. स्वर्ग तुजे तिकाण, तुय म्हजे दोळे. तुजेर उबान लायता जशे चाकरांचे दोळे आपल्या दोनयाच्या हाताचेर गोट लायलोले आसतात. जबाब, जशे चाकोन्नीचे दोळे आपल्या गोरकानीच्या हाताचेर गोट दवरलेले असतात, तशीच आमची नदर सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकलूत कोरीसोर ताचेरूच लायलोली आसा. जबाब, सर्वेस्परा आमची काकलूत तुजेरूच आसा. काकलूत कोर सर्वेस्परा आमची काकलूत कोर. मनीस आमची एकदम चड बेपर्वा करतात. खरेंच आपलीच बडाय दाखयतल्यांच्यो मस्कऱ्यो. गर्वान पुगलोल्यांची बेपर्वा आमकां एकदमूच भोगूंक पडटा. जबाब,
बागिवून पावलून कोरिंतकारांक बरयलोलें दुसरें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, इतलो उठूम प्रकाशने पासत हांव गोरवान फुलोना जावंक म्हाका सोयतानाक म्हजे कुडीक दिला एक कांटो. हो कांटो सोयतानाचो एक दूत. हाचे विशीं 3 फावटी प्रार्थना करून तांतलो म्हाका निवार म्हूण हांवें सोम्याक मागलां. पूण ताणें म्हाका अशें म्हणलें, म्हजी मुजत तुका पुरो कित्याक अस्कोतायेंत म्हजें बोड संपूर्णायेन दिसून येता. देखून क्रिस्ताचें बोड म्हजें सोवें वचच्याक कशें म्हजें अस्कोतायेची व्हडवीक करतलो. म्हणटोच क्रिस्ता खातीर म्हज्या अस्कोतायांनी, अपमानांनी, अडचण्यांनी, दुमोळ्यांनी आनी तळमळ्यांनी हांव मुरगोडटां. कित्याक जेन्ना अस्कोत तेन्ना हांव सोबतीवंत. देवाचें उतोरें. कुशालकायेन उद्गार गावूंक आमी उबी रावया. शिवर्तमानांतलें जेजूक आमचे मदें घेवंक तयार जावया. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू तोयतावन भायर सरून आपल्या गांवघरा गेलो आनी ताची शिसूय ताचे बरोबर गेले. आनी सोनवार पावतोच तो देवस्थानान शिकूंक लागलो. आनी सोबा जाणां ताका आयकून ताचे शिकवणे विशीं अजाप जावन म्हणटाली, हें सगळें हाका खंयचे आयले आनी ताका दिली आसा ती जानवाय कसली, आनी ताच्या हातांनी असली विस्मितां घडटात ती कशी. तो तोवय न्हय गाय मारयेचो पूत, जाकोब, जुसे, जुदास आनी सिमांव हांचो भाव. ताच्यो भयणी हांगा आमचे मदें रावतात न्हय, आनी ती ताचे विशीं घुसपट्टाली. पूण जेजून ताका सांगलें, प्रवाद्याक फकत आपल्याच गांवांत, आपल्याच गोरब्यांत आनी आपल्याच सोयऱ्या दायऱ्या मदें मान ना. आनी थंय कसलेंच विस्मीत करूंक ताका मौन जायना जालें. आनी थोड्यांच वायटाकारांचेर हात धरून ताणें तांकां बरी केली. आनी ताच्या अविस्वासा विशीं ताका अजाप दिसलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. आमच्या फिरगोजीच्या खांब्यानो मोगाच्यानो आयज देवाचें उतर एझेकिएल प्रवादी आमकां उगडास करता तरणाट्यांक एक भोव गरजेच्या वस्तूचो.
तो म्हणटा देवाचो आत्मो म्हजे लागीं उलयलो. एजेकिएल तुमचे भाशेन एक तरणाटो आनी तो म्हणटा जें हांव सांगता तें म्हजें उलयना, देवाचो आत्मो म्हाका सुचयता उलोवंक. म्हणजे ही तोरणी पिराय, द टायम ऑफ यूथ, जायते फावट आमी वडिलां आहात ती समजतात तुमकां जाणवाय आसना म्हणून. आनी मागीर आमी कितें म्हणटाय, गेरा तुजें आनी मातशें पावस वचपा जाय. पूण दिसता कितें उलयता, वडील उलयताय तें गोलोवन दी न्हू. खरेंच म्हणल्यार जें संवसारांत बरें सगळें घडटा तें तरणाट्यांक लागून घडटा. आनी पिड्यार कोत्तात ती आमी पिराय आसलोली. कितेंय बरें संवसारांत घडलां तें चिंतात तुमी. May it be a discovery or an invention or anything that required vigor, inspiration. Where did it come from? Youngsters. ही एक वस्त गरजेची. तरणाट्यानो, जरी तर तुमकां हें बळ आसा उत्पन्न करूंक वा उत्पन्न आसलेलें तेचें निसंतोण करूंक, दोनूय वस्तू तुमी करूंक जातात. जें आसा ताका वाडोवप, एक नवें रूप दिवप, जुंय ना तुय उत्पन्न करप, हें तुमचें कार्य. This is what you are supposed to do. Build what is not there. Create what is not existing. हें काम देवान तुमच्या हातान घातलां. आनी जें वायट आसा ताचें निसंतोण करूंक, तें उंटून काडून भायर शेवटप, हेंवूय तरणाट्यांचें काम. पूण हें करूंक गरज, द फर्स्ट इम्पॉर्टंट एक्ट, मागणी. यू नीड. मागणें म्हणजे कितें? बेश्टी जायत आमचे बापा जायत न्हू मान म्हणप तें मागणी न्हू. मागणें इज टू कम इन टू द प्रेझन्स ऑफ गॉड, फायंड युअर टायम ऑफ सायलन्स. जेजू म्हणटा जेन्ना तूं मागणें कोत्ता सगल्यांक दाखोवन दिनाका मागणें कोत्ता म्हणून. वच गुप्ती तुज्या घराच्या भितरल्या कुडांत आनी थंय तूं तुज्या देवाक उलो मार, ताचे लागीं उलय. तुजी सोयरी गोत तूं वाडय तुज्या देवा लागीं. आनी तुंय गुप्ती जें तूं मागता तें सगळें देवाच्या कानार पडटलें. आनी जेजू म्हणटा म्हज्या नांवान जरी तुवें मागलें देव दितलोच. आनी त्या वेळार मोगाच्यानो हो गुप्ती वेळ जो तुजो देवा लागीं तूं सादता, तुंय तुज्या मनांत, तुज्या काळजांत देव उलयतलो. यू विल बी इन्स्पायर्ड. आनी तें जें देव उलयता तें उलोवणें देवाचें, तो निरोप तुज्या मनांत देवाचो तुजो बरो फुडार करतलो आनी संवसाराचोय तातूंत बरो फुडार जातलो. हातूंत ही चॅलेंज आमकां. कित्याक आयज काल आमचे लागीं ओगेपणी वेळ सारूंक जायना. आमकां कितें ना कितें करपाक जाय, आमी करीत आसता. तो हो वेळ केन्ना मेळटलो मोगाच्यान तुमकां? प्रॅक्टिकली सांगता, दिसाक जरी तुवें तो टायम टेबलान घालूंक ट्राय केलो आसचो ना तो. जेन्ना तूं उठ्ठा तेन्ना तुजो दीस स्टार्ट जावचो पयलो उठ्ठा तेन्ना हांव म्हणटलो तरणाट्यांक, स्टार्टिंगाक अर्दे वर तरी तुमी एकसुरी सारात तुमचेच लागीं. Let the time be the time alone with yourself, and that time I call it as Tawa, T-A-W-A, is the time alone with the alone. Time alone with the alone. That alone who matters in your life. हेर सगळें फालतू सांगता तुमकां. जो टायम तूं तुज्या देवा लागीं सारता त्या वेळाचेर तो दीस बरो चलतलो. आनी जेन्ना दीस कवर जावन तूं न्हिदोंक वयता, मोबायल घेवन न्हिदोंक वचनाका. खंयच्यो मॅसेजीक आमी रिप्लाय करूंक ना, दोळेय पिड्यार, लिव्हरूय पिड्यार. तो वेळ तुजो अर्दें वर परतून तूं देवाक दिनवास दी. थँक गॉड फॉर द डे दॅट वॉज.
जायती विस्मितां देवान तुज्या त्या दिसान केल्यांत ती मेजूंक लाग. देंवचार तुका विसरावपाक लायतलो, पूण तूं उगडास कोर त्या दिसाचो. देवान कितें ना कितें तुज्या मोतीन बरें घातलां. देवान तुजे उदेशी कितें ना कितें घडून हाडलां संवसारांत. देवान तुजे उदेशी कितें ना कितें संतण केलां वायटाचें. बी ग्रेटफूल टू गॉड. हातूंत मोगाच्यान तुजी उमेद आसा. तरणाट्याची उमेद हातूंत, in gratitude to God for the things He works in your life day by day. आनी कितें जाणा, सिंपल कॉन्सन्ट्रेशन एक्सरसाइज. न्हिदोंक वयचे पयलीं दोळे बंद कर आनी एक मुवी चालू कर. मोबायलाचेर न्हू, दोळे बंद करून let there be a screen between your two eyes. With your eyes closed, see yourself from the beginning of the day till the end of the day, and you will enjoy that movie. You will have moments of laughter, maybe moments of tears, but in all you will be grateful to God for the beautiful day that was. हे मोगाच्यानो आमचें जिवीत मागण्याचें. हे एझेकियल म्हणटा, म्हजो देव म्हजे लागीं उलयता. आतां दिसाक कितें चलतलें आमचें? फकत हाफ एन आवर पयलें, हाफ एन आवर लास्टाक, आनी मोदी कितें हुज्यो उगडा आसत म्हाका गेमीचो. तुमी सगळीं हेडे आसतलीं. फुटबॉल वो वॉलीबॉल वो क्रिकेट वो हॉकी न्हू, ह्या सगळ्या गेमीक, ओ टेबल टेनीस, हे सगळ्या गेमी बॉल इम्पॉर्टंट. आमी हेटा आसतना फुटबॉल आमगे नदर कित्याचें आसता? तुमी हेटाय चेड हेटाय मरे फुटबॉलू? नदर कित्याचें आसता तुगे? फुटबॉल हेटा आसतना तुगे नदर कित्याचें आसपा जाय? हेणाय कितें रे फुटबॉलू? चोडां जायत ऑप्शन दिलें, जायत बॉल गेम आहाय. टीटी जावं, क्रिकेट जावं, हॉकी जावं, फुटबॉल जावं, वॉलीबॉल. नदर कित्याचें आसपा जाय? हांव मातशें बेरो हॉर्सान सांगाय. कित्याचें रे? बरें आयकूं येना, पयलीं आयकूं. कित्याचें म्हणा? बॉल बॉल. करेक्ट, बॉलाचेर. तूं म्हणटा व्हडलो प्लेयर, तूं व्हडलो प्लेयर म्हूण दिसतो पिशा भाशेन धांवत रावतलो ग्रावंडारू आनी मागीर कंप्लेन करतलो पास दिलना म्हणून. अरे कोण बॉल, कोणाको बॉल आहा तेचेर तुगे नदर आसता. That determines the quality of the player, how precise he is in watching the one who is with the ball. Then he anticipates or he runs. तुगे नदर बॉलाचेर आनी बॉलाचेरू न्हू, कोण बॉल घेवन आहा तेजेर. कित्याक तेक जर तुवें पारकिलो सारको जाल्यार तूं जाणा तो खूंय पास घातो तो. कित्याक सगळे बॉल घेवन आहाय ते तेच भाशेन पास घालपा न्हय. एक एक मनशाक एक कापुस्ता डिफरंट आसता बॉल पास करपाची. तेका लागून तुगे नदर आसता कोण बॉल घेवन आहा तेजेर, आनी ते प्रमाणे तुगे मुवमेंट जाता, ते प्रमाणे तुगे कॉन्सन्ट्रेशन, ते प्रमाणे तूं ऑपोजीट सायडीक गोल मारता. आयज जबाब दिता आसतना तुमी कितें म्हणा? जबाब कितें आसलो आयजू? सोरेस्पोरा आमची काकुतकोर. तुजेर आसा म्हजी नदर म्हणटा तुमी. हें कोत्ताय आमी. मोबायल, ओ मोबायल, तुजेर आसा म्हजी नदर. आखो दिसभर न्हू सुसेग आसना आमकां, तेका चोयले बगोर. हें चेंज करूंक पडटलें. If you want to be true to what you are supposed to be as a youngster, तुजी नदर मोबायलाचेर सोन देवाचेर व्हर. Give your mobile what is due to it. You know what is due to the mobile? Only half an hour of attention during the day. And जरी तो रावानी तूं त्या मोबायला more than half an hour attention दिता, unless okay there's an urgent call coming and I reciprocate, or if there's a, even for business purpose, if you are giving more than half an hour to your mobile, जाल्यार आमी आमगे जिवीत ओगडायताय. आमची नदर देवाची. And when I'm in communication with God, आपशींच मोती येतोलें कितें करपा जाय तें. तो मोबायल पासून बर कोण उजार करपाक देव मोती घातलो.
पूण जोरी तो नोदोर मोबायलाचेर आहा जाल्यार देव कितें सांगत तें आयकोंक पावतलीं. So planning, second part, we have to plan आमची नोदोर देवाचेर दवरून. लायक फुटबॉल खेळटा सोडा मुगे प्लॅन त्या ग्राउंडाचेर जात तो नोदोर कोणाको बॉल आहात तेजेर दवरून मुगे प्लॅन जाता. आय प्लॅन माय नेक्स्ट मूव by looking and watching carefully the one who is handling the ball at that moment. So मोजी दिसाच प्लॅन हो म्हजो जिविताच प्लॅन कोत्ता आसतना नोदोर देवाचेर आसपा जाय. कित्याक तो बॉल मुगे जिवीत संवसार तेजे हातां आहा. I need to know what is best for me. तर मोगाच्यानो भुरग्यानो हांव म्हणटलो हे प्लॅनिंग सारकें इम्पॉर्टंट. आनी हे प्लॅनिंग सिंपल दवरया. When do you plan? सांगाय म्हाका. When do you plan for your day? I would say plan the previous day. जेन्ना तूं देवाक आर्गां दिता at the end of your day, तेन्ना तूं फाल्यां कितें कोत्तलो तें तुज्या मनांत सारकें क्लियर आसपा जाय. आनी मनांत तुजी जायत तुवें प्लॅनिंग करूं जाता. हांव म्हणटलो फकत 2 वस्तू गरजेच्यो. At least one act of kindness that I will do tomorrow to build the kingdom of God, and at least one habit, either personal or family or the society's bad habit, that I will work to destroy tomorrow. Simple agenda. I will build the kingdom of God by one act of real kindness coming from me. So हांव चिंतलो आयज न्हिदोवंचे आसतना फाल्यां कोणाक कितें बरें करूं जाता. आनी कॉन्क्रीट वाऱ्यार न्हू चोया हाल्या मागीर कितें जाता जाल्यार बरें कोतलो ना तेश केल्यार कांय जायना तें. आय शूड नो द नेम ऑफ द पर्सन. फाल्यां कोणाक हांव कितें बरें कोत्तलो हिंग स्टार्ट जाता तें आमगेलें. बींग व्हेरी स्पेसिफीक. घोडे मुगे शेजाऱ्या थिंग एक जाणटे आहा हांव वचोन तेगे घराक वयन जातलो मातशें दुकानाचेर वचोन कितें हाडपा जाय अंकल आंटी तुका हांव घेवन येता. दीस इज बींग कॉन्क्रीट. घोडे आमगे कोणाक मुगेलीं सोयऱ्यान जायत कोण कोविडा लागून भायर पडले आनी दे आर शेकन अप. हांव मातशें फोन मान ताका उलयतलो आनी तांकां घोटाय दितलो. आय एम स्पेसिफीक. आनी यूथ हांव म्हणटलो तरणाट्यानो जोरी तर तुमी स्पेसिफीक जायनाय हांव कितें बरें करूं सोदीत तेका हांव नांव दिना. इफ आय एम नॉट एबल टू नेम माय एक्ट ऑफ कायंडनेस you are wasting your life. You have to name your act of kindness. Okay? Name your act of kindness. And ही तुगे दोयाड कोणी जी तू कोत्ता तू तुकाच आशीर्वादान बोत्ता. आणि त्या आशीर्वादाचेर तुगे पाकां फुट्टाय. हे 2 वस्तू त्यो मागण्यांच्यो म्हज्या नोदोर देवाचेर आनी नोदोर देवाचेर दवरून हांव देवा राज वाडयता थ्रू दीस एक्ट ऑफ कायंडनेस. मुगे दोयाड कोन्यांनी दोयाड चिंतनांनी आनी काळजीदारपणान हांव काळजीदार जातलो. जोरी तर शेजऱ्याक कितें वायट चलता हांव नांव दिता मुगे कोन्नीक. हांव वयतो तेगे घरा आनी तेका सांगतलो तूं कित्याक झगड रे तुगे बायले कडेन. हो बायल झगड जाल्यार आगो तूं घोवाको कित्याक झगडा. साक्रामेंत गेले आनी झगड आई खबर करपा ना हाटल्यान हांव डायरेक्ट वचोन हें वायट आहा तें काबार कोतलो. ही तुमगे कापुस्तात तरणाट्यान. आनी जोरी तर तुम जोरी कापुस्ता दी उजार कोन्नाय देवाचेर नोदोर दवरून जाल्यार तुमी पालो घान बसताय घरा कडेन. We become useless when we are not specific in our acts of kindness and in our acts of boldness. And ही challenge. बेश्टे फोलेर जावपा न्हय. फोलेर जावपाक तुवें जायते वारें बारें येत तेजेर पासून गेलो थिंगा तो उजवाड आसपा जाय वयर. सर हांव म्हणटलो आमचेशी राव सोम्या हें म्हणपाक एक आमकां हॅबीट आसपा जाय. कित्याक जेन्ना हांव म्हजी नोदोर देवाचेर मारता तेन्ना हांव जाणा ही सगल्यो वस्तू घोडे म्हाका दिसतल्यो म्हज्यान जायनाय म्हूण. पूण जेन्ना म्हजी नोदोर देवाचेर आसता हें म्हजें मागणें काळजांतुलें भायर सरता. देवा तूं म्हजे सोबी तूं म्हजे सोबें राव. बी विथ मी. आनी जेन्ना तूं म्हजे बरोबर आसा
म्हाका सगली घोटाय आसतली, म्हाका सगली उमेद आसतली आनी कितेंय वायट म्हजे सोबें घडपाना आनी म्हजी उद्देशी दुसऱ्यांकूय बी केन्नाय कांय वायट पावपाना. बरें आहा तें वाडटलें, तुजें राज आहा तें ह्या संवसारांत स्थापीत जातलें. हांव हें म्हणटलो मोगाच्यानो, तुमी आगोंदाची तरणाटी एक कापुस्ता दिची. ही कापुस्ता तुमकां आसा. यू आर केपेबल. कित्याक देवान तुमकां जायत गुणांनी बोल्लें. देवान तुमकां शिक्षा मोळार जावं कितें करपाक उमेदीन, म्हाका चड टायम तुमचे मदें मेळना, पूण त्यो बारीक बारीक वस्तू हांवें चोयल्याय, जावं ते क्रिसमस टायमाक क्रिबार, हो जावं आमी कितेंय बराबर वचोन करया म्हूण त्या तोंडा मन घान गोडे कोविडा लागून त्यो कंप्लीट जावं नाय आमगे वस्तू. पूण ही उमेद तुमकां आसा. फकत हेंच मतीं दवराय, मागण्यांतल्यान निरोप घेवन देवाचें राज बांदाय तुमचे मदें. आनी सदांच कितेंय कोत्ता आसतना नदर देवाची. आनी देव तुमच्या अपुरबाय सदांच कोत्तलो. आनी तुमचे उद्देशी हांव म्हणटलों, तुमचे उद्देशी, तुमच्या फुडारपणा उद्देशी ही कोविडा दुयेंसूय काबार जातलें, कोविडा भिरांतूय काबार जातली आनी एक ओत्मीक भलायकी तुमची फिरगोजेंत आसतली. ओत्मीक भलायकी. आनी हे ओत्मीक भलायकींतल्यान हे दुयेंस तांकना. हें दुयेंस आपशीं नाकाक जातलें. हें दुयेंस वाडोता कित्याक आमी ओत्मीक रुपान दुयेंत आहाय चोडी. आमगे ओत्मीक भलायकी तुमच्या हातांत आहा, तरणाटे हातांत. तो हाडाय ही भलायकी फिरगोजेन. And let there be prosperity, let there be peace, and let there be a lot of joy in this parish, and for which you, the youth of the parish, will be directly responsible. You will play the leadership role and make it happen. आनी जाणटे पिरायेर तुमकां बऱ्यो काणयो आसतल्यो भुरग्यांक सांगपाक. आमी तरणाटे आसतना आमी हें केलें. देवाचो सदांच आशिर्वाद तुमचेर आसूं. सगळीं उबी रावुया आनी आमचो बाबात थिरावुया. सोत मानता देवाक, सोत पदवेदार बाबाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो. आंकवार मरीताय सोलमलो. पोंस पिला खाला ताणें कोश सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गात सोडलो. सोद पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सोबेक, वखदाचो एकठार, पातकांचें मोक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. त्याच बाबातान आमची मागणी बापाक उबारुया. पुनर्जीवन जालो जेजू. आमच्या पवित्र सोबेच्या वडिलां पासत ताणें तांकां दिल्ल्या आपोवण्यांक विस्वाशी रावंक आनी तांच्या सांगाताक आसलेल्या जिवन जेजूक आपले पोरजेक पोरगोटूंक आनी आपल्या मिशनरी वावरा वरवीं आपले पोरजेक सासणाचे वाटेन चलोवंक बापा लागीं मागुया. मोडलोलो उंडो. आमच्या तरणाट्यां पासत मिसाची भेट जावन आसा जेजूच्या बलिदानाची भेट. जशें जेजून आपणाकूच मोडून दुसऱ्यांक दिलो, असलो त्याग आमच्या तरणाट्यांच्या जिवितांत आसूंक, क्रिस्ताचे फळेर जावंक, क्रिस्ताक आपल्या सांगाताक घेवन येरांक क्रिस्ताची दिशा दाखोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया.
धर्मांतल्याचो जमो. आमच्या मिशनरां पासत समाजाची व पवित्र सभेची फुडारी जावन आसात आमची तरणाटी. आपणाक दिल्लें मिसांव आमच्या तरणाट्यांनी वळखून घेवंक आनी ह्या मिशनरी वावरा वरवीं काळजीदारपणान आख्या संवसारान क्रिस्ताचे गोवाय जावंक बापा लागीं मागुया. सृष्टी. आमच्या सृष्टी पासत देवान मनशांक संवसारांत सृष्टी सांबाळूंक दोनीपण दिलें. संवसाराच्या सगळ्या लोकांक सृष्टी सांबाळूंक आनी सृष्टी दुखयतल्यांक सृष्टीचें निसंटन करतल्यांचेर निशेध मारूंक आनी सृष्टी वो पर्यावरणा सवें मोग आनी हुस्को दाखोवंक बापा लागीं मागुया. कोविड-19 वो कोरोना व्हायरस आमच्या पिडेवंतां पासत कोविड-19 हे महामारी पिडेक पयस करूंक आमी जण एकल्यान सरकारी वो पवित्र सभेचे SOP पाळूंक आनी आपल्या कुटुंबाचो आनी समाजांत हेर लोकांचो जीव सांबाळूंक आनी मागण्या वरवीं देवाचेर भावार्थ वाडोवंक आनी सेवेची मनशां जावंक बापा लागीं मागुया. मोगाळ बापा, ही आमची खालती मागणी आमी तुका उबारतां आनी जे भाशेन तुवें तुज्या पुताक उमेदवंत तरणाटे दिले शीस कशें तुजें राज वाडोवंक चडोवंक तेच भाशेन तूं आमच्या ह्या फिरगोजेच्या तरणाट्यांक घोटाय दी, निरोप दी आनीक तुजेच उजवाडाचे फोलेर आनी राजाचे तांकां तूं शीस कोर. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. नाना तयारीच्या वेळार गीत करूया. C21 पेज 37. C21.
माझ्या मोगाळ बाबा भयणानो हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतल्यान होईल आमच्या नक्की पवित्र शुभेच्छा हाडा सर्वेस्पोर मानून घेऊ सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र शुभेच्छा देण्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्यांचें पोसण करून दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन हात जोडुया सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्पराक दाय व्हरता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर्व काडी आनी सोर्व ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणा जावन ह्या संवसारान सदांच उच्चाक सुर्गीची शिकोवण सगळ्या मनशांक परगट कोच्चाक तुवें ती धर्म दुतांचे बुन्यादीर तीर आनी घोट बांदून दवरल्याय देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता सुर्गीच्या दोलबारान सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartaco gut porgotuja Sunia Jesu Mio mundo kadał Ani jekał sitle piedał Idli powi tu wojbowanie swój Ami tu cię moron porgotał Bapa,
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता हो जिविताचो उंडो ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा सगल्या ह्या तिके वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोखान वाडूय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर भोव करून बापा उगडास कोत्ता ह्या पिडेक लागून आमची गांवची भाव भयणां तरणाटी जाणटी मरून गेल्यांत तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर आनी दुखवलोले सगले फामिलींक बापा तुजी मोगाची बुजवण तूं फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती बाग्योन धर्म दुता आनी सोर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बाबा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक मोगाच्या तरणाट्यानो हे मागणे जेजून आमकां तरणाट्यांक आपल्या शिसांक जे तरणाटे आसलेले सगळे हे एक भेट कशी दिल्या देवाक मोगान आपुरबायेन बाप कसो उलो करूं इट्स अ प्रेयर ऑफ अफेक्शन एक सोयरीगोत बांदता हे मागणी त्याच जेजूचेच आपुरबायेन सगळीं आमी एकठांय जावन आमच्या बापाक देवा बापाक उलो मारुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां भोगोस आमकां थांडणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार बापा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भोक्तीपणी बरवंशान ओतरेकतां तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक आपुरबायेन हांसत्या तोंडान क्रिस्ताची शांती दिया शांती देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी faithful to teach.
ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शिडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो न्हू. तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीताचो अंक D3 पेज 48. D3 पेज 48. तरणाट्यांनो, तुमचो उजवो हात विस्तारून तुमी भासावणी करात. मोगाळा जेजू, आमचें तरणाटपण तुजें एक खेरीत देणें आमकां तरण्या जिवितांत जायती तांक तुवें आमकां फावो केलाय. आमचे आवय बापूय, भाव इश्टा वरवीं कितली खुशालकाय आमकां फावो केलाय. आमच्या जल्म दिसा तावन आमची एकान एक जिविताची गोडी तुजेंच व्हड देणें आमकां. जेजू, सगळ्या तुज्या बरेपणा खातीर तुजे उपकार आठयतना त्याच बरोबर आमचे कोश्ट, आडकोळी, त्याग, आमची स्वप्नां आमी तुजे आदी करता. आमकां दिल्ल्या देण्या वरवीं तुज्या मोळ्यांत बरे वावराडी जावन बागीवणपणान, खुशालकायेन, उदार मोनान, एकचारान आमी आवडेता. जेजू, ह्या आमच्या कार्यांत
तुजो सांगात आमकां दी आनी ह्या आख्या वर्सान आमच्या वडिलां काल एकामेकाच्या सहकारान सुर्गींचें राज शिंपडावंक होच आमचो हेतू. आमेन. बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं. हे पोरी सदांच तुका मोगान एकवटून सासनाक तोखता तसलो फोड आमी काडूं. आमच्या तरणाट्यांनी ह्या वेळार तुका भास दिल्या. तूं दिता ती कुरपा घेवन तुज्याच पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरून ती आपल्यो फामिल्यो आनी फिरगोस तुजे राज्याचो एक फोलेर ती कोत्तेली. हें तांचें सोपोन ही तांची भास सोत जावं हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आयच्या दिसा म्हज्या तरणाट्यांच्या नांवान देवाक आर्गां दिता आनी जेजूक आमच्या सोम्यांत घेवन उजवाडाचे फोलेर जाता म्हूण भास दिता. फादर एलन तावारीस आमच्या यात्नीक भावाक मिसाची भेट पेटयली आनी देवाचें उतर आमकां मोडून दिल्ल्या खातीर दिनवासता. दिनवासता आमच्या गांवच्या पाद विगाराक फादर पॅट्रीक लुईस आनी पातकूर फादर किरियल डिसोजाक तांच्या बऱ्या मार्गदर्शना खातीर. दिनवासता आमच्या यूथ एनिमेटराक फादर डॅरल फेर्नांडीस तशेंच सिस्टर स्मिता. तांणी आमच्या तरणाट्यांच्या वावराक तेंको आनी उर्बा दिली देखून. दिनवासता सगळ्या आमच्या भागिवंत आनाच्या फिरगोजेच्या भावा भयणाक तशेंच माद्री भयणाक तुमच्या मागण्या आनी सवकारा खातीर. दिनवासता आयचो सेवाधर्म चलयलोल्या म्हज्या तरणाट्यांक, गायन मंडलाक, ब्रायसन आनी ताच्या सांगात्यांक आनी एकदां तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. प्रितीच्या भावां भयणीनो, सुमार 2 वर्सां जालीं फादर एलन आमच्या फिरगोजेन उमेदीन आनी उर्बेन आपल्या गवळीक वावरांतल्यान जेजूक ताणें आमकां परगट केलो आनी आमी ओत्मीक वाटेन ग्रेस जाल्या. आयज आमची काळजां जोड जातात कित्याक फादर एलन आतां आमचे मदें आसचो ना. ताची बोलदी जावन तो दुसरे फिरगोजेन वेता. ताका लागून हांव आमच्या पादविगाराच्या नांवान फादर पॅट्रीक लुईस, आमचे पातकूर फादर किरियल डिसोजा, फादर डॅरल फेर्नांडीस, आमच्या गांवांत वावुरतल्यो SMI सिस्टरीच्या नांवान आनी सगळ्या फिरगोजकाराच्या नांवान हांव फादर तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. जे सुवातेर तूं वेताय ते सुवातेर देव बापाचो आशिर्वाद तुमच्या वावराचेर हांव मागतां आनी त्याच देवान तुमकां बरे भाशेन सांबाळूं, राखूं आनी सदांच खुशाल दवरूं हे जावन आसात आमचे हावंडे. आतां आमची एक ल्हानशी भेट सगळ्या फिरगोजकाराच्या नांवान आमी फादर एलनाक दिवंक सोदता. तर फादर एलनाक मागता मातशें फुडें येवंक. आमचे बाय नादिया, आशिर्वादाक उबी रावुया. खेरीत आशिर्वाद आयज तुमचेर मागता.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव तुमकां वायटा विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचें जिवीत सगळ्या बऱ्या देण्यांनी भरूं. आमेन. सोरोना तसलो आनंद तुमकां फावो जावच्याक तुमची काळजां आपल्या उतराक तो आयती करूं. आमेन. कितें बरें आनी सारकें तें समजून आमच्या बापाची कुशे प्रमाणे चलूंक आनी अशें सुर्गीच्या सुखाक पावूंक तुमकां फावो जावूं. आनी सोर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवूं आनी तुमचे सवें सदांच आसूं. वचून यात. क्रिस्ताच्या बोडान बरे भलायकेन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Jesus